तिळारीचें उदक पावले परबरी डब्ल्यूआरडी मंत्री म्हणटा 2024 सोंपता म्हणसर उत्तर गोंयांत उदकाचो प्रश्न उरचो ना. शापोराचें उदक लिफ्ट करपाचो प्लान. सनबर्न सुरू ड्रग्साच्या वेव्हाराचेर नजर दवरून खासा टीम ड्युटेर. मंत्री अलेक्स म्हणटा सनबर्नाचेर पर्यावरण खात्याची नजर. आवाजाचें पोल्युशन कंट्रोलान दवरूंक फूल तयार. एलपीजी आधार कार्ड लिंक करूंक लोकांची गर्दी. 31 डिसेंबर डेडलायन म्हणून बोवाळ. आतां मेरेन 12% लोकांचे लिंक. एलपीजी वाले म्हणटा डेडलायन सोंपूनय लिंकिंग चालूच. कतारात मरणाच्या ख्यास्तीत शिरकल्ल्या 8 आदल्या नौदल सैनिकांच्या प्रकरणात मोदी सरकाराचे मोठे डिप्लोमॅटिक जैत. अमीर शेखा कडेन मोदीचे बसके उपरांत फाशी रद्द. कांय पक्ष बीजेपी कडल्यान पैशे खावन मतां फोडटा. ही विधानसभा वेंचणूक न्ही, लोकसभा. सार्दिनाचो थोमणो. काँग्रेसीची तिकीट मागल्या, मेळना जाल्यारूय पक्षाक वावरतलो. सडये पिलेंबी वाड्यावेल्या रस्त्यार लोकांच्या घरांनी तिळारीचें उदक. कुचेली कालव्यावेल्या गेटीकडच्यान उदकाचो फ्लो देंवलो सकल. डब्ल्यूआरडी म्हणटा चूक जाली. पणजे शहरांतले 20 ते 22 प्रायव्हेट बसींक जाली 18 वर्सां. ते सुवातेर ईव्ही बसी. कदंबाचो एमडी म्हणटा प्रायव्हेट बसवाल्यांच्यो हायस्कुलांक बशी बंद केल्यार जगचें कशें, बसवाल्यांचो प्रस्न. लोकसभा वेंचणुकेची तारीख जाहीर जाल्या उपरांत उमेदवार जाहीर करतले. उमेदवार पक्षाची केंद्रीय समिती थारायता. बीजेपीचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट ताणावडे उलयलो. हळदोणा कोमुनिदादीच्या जमिनीत जावपी एमआरएफाचे शेडीचे काम तात्पुरता बंद. थळाव्यांनी केलें आंदोलन खर. सरपंच उपसरपंच म्हणटा प्लॅन लोकांक उक्तो, कोणूच पळोवंक येनात. भारतात JN.1च्यो 157 केशी. केरळात 78, गुजरातात 34, गोंयांत 18. गोंयांत फाटल्या 24 वरांत 13 नवे कोवीड दुयेंती. एक्टिव्ह केसी 61, 2 उपचारांक हॉस्पिटलांत दाखल. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन घेतली राज्याच्या मुखेली सचिवांबरोबर बसका. ईज ऑफ लायफ आणि राज्याबरोबर भागीदार करून समान उदरगत अजेंडाचेर. दिल्ली, पंजाब, जम्मू काश्मीरान हवामान खात्याचो थंडेचो अलर्ट. आज ओडिशा, राजस्थान आणि मध्य प्रदेशान दाट धुके. हवामान खात्याचो अलर्ट. एमफिल पदवेक आता मान्यताय ना. यूजीसीन केले जाहीर. 2023-24 सावन एमफिल अभ्यासक्रमाक ॲडमिशनां घेवंक बंद करूंक विद्यापीठांक यूजीसीचे निर्देश. काँग्रेस फुडारी प्रियंका गांधी वाड्राचें नांव पयल्याच खेपेर ईडीच्या चार्जशीटांत. हरियाणांतल्या 5 एकर जमिनीची खरेदी आनी विक्रीचे स्कॅम. तिचो घोव रॉबर्ट वाड्राचेंय नांव. मध्य प्रदेशांतल्या गुना वाठारांत बस अपघातात 13 जाण सोंपले, 18 जाण जखमी. प्रधानमंत्री मोदीन उक्तायलें दुख्ख. अभिनेतो आनी डीएमडीकेचो संस्थापक विजयकांत संवसाराक अंतरलो. कोवीड पॉझिटिव्ह आशिल्ल्यान चेन्नय मरण म्हणून सूत्रां सांगता. युपीत फोनावेल्यान जोडप्यामदीं वाद. फोन मागता म्हणून बायलेन तिडकीन घोवाच्या डोळ्यान घुसयली कातर. घोवाची पुलीस कागाळ. कात्रा माता वैष्णोदेवीचे यात्रेक ह्या वर्सा 96 लाखां वयर यात्रेकरू. फाटल्या 10 वर्सांत हो रिकॉर्ड नंबर. सनबर्न सुवातेचे भाडें 2,44,00,000 रुपया भरूं ना म्हणून हायकोर्टान याचिका. आयज सुनावणी. शेअर मार्केट रेडान उक्ते. निफ्टी 21,764, सेन्सेक्स 72,292 उक्तो.